हाय फ्रेंड्स, हांव आजी. म्हाका म्हगेल्या एक फ्रेंडान तायकिळे पण हाण दिला. तशें हांव तायकिळेचे तायकिळे डांगर केन्नाय पावसाळीक आनी पळय मस्त जाण पावसाळीक कोण खावचे पावसाळीक जेवचे तेरा पान तायकिळो मिशिंगा संगा पालो हें पूरे खेल्ल्यार तांत कॅल्शियम पूरे आसा जिवा भारी चांग ताजे खातीर वर्साक एक वेळा खावका चीज म्हणटा ती. आतां हांव ताका कसं कसन घालता म्हण दाखयता. एक कप तोरी डाळी, 2 कप तांदूळ चंद करून 2 वेळा धुवन दवरले. तायकिळे पान सन्न सन्न कट करून 2-3 वेळा धुवन दवरले. ताजे देंट हें पुरे काडचें आसा दवरले. मागीर एक थोडी सोय म्हळ्यार मस्त गट्टी जेवचें ना ताका थोडी सोय आनी मिरसांग समा घाला तिखशे जेवका. ह्या मिरसांगी तिखसाण ना जाल्यार कलर मात्र येता तितल्याची. थोडे चिंचाम आनी थोडें मीठ घालून हें वांटुचें. म्हळ्यार मस्त उदक घालून ना सुकेशें वांटुचें. हें वांटून जेतर हे तायकिळे पण ताका मिक्स करचें. हांव मागीर दाखयता. सुरे हांव वांटून हाडटा थोडें उदक घालून वांटून हाडटा. पळय ती पीठ तांदूळ तोरी दाळी सोय मिरसांगी चिंचाम मीठ पुरे घालून उदक घालून तशी वाटिलें. थोडें पीठ काण दवरलें. तें म्हळ्यार म्हगेले तरणे घोसाळे आसा पाय ह्या घालून घोसाळे रावंड रावंड कट करून तांत घालून एक घोसाळे पोळे करून दाखयता फाल्यांक. हें आतां ह्या पिठांत हे तायकिळो शिनून दवरलेले आतां मिक्स करया. पळय ती समा मिक्स केलेलें सुकें पीठ जेलें हांवें. आतां हांवें सण्ण सण्ण आंबड करून चिक्की चट्टी करून अशें दवरलां आनी कायलीन तेल तापचें दवरलां. तेल सम तापले नंतर एक चामड हांव सोडचें. एक वेळा कितले जाय तितले घालता हांव. पळय ती आतां एक सायड भाजला दिसता. आतां हांवें उमथी घालता आनी ते तुमकां कलर चेंज जाल्यार कळटा. पळय ती अशी दोनी सायड लायक भाजका. तायकीळ म्हळ्यार तायकिळे आंबड आनी आमची घालूंक तरी जीव. हाजी तांबोळ करता ती, चटणी करता ती, मुद्द करता ती, नमनवार करता ती. मग आतां खंय जाल्यार बरें खावचें ना रस्त्या बदीन आनी बरें तांतू मुतिता ते सूण मुतिता त्या पळय लायक घरांत लायक प्लेस आसा जाल्यार मात पळोवन खावका मात्र. पळयलें ना आतां उमती घाल्ले. आतां आनी तेची कलर चेंज जावन क्रिस्प जाले नंतर काडटा. पळयता चंद दिसता. पळय ती आतां दोनूय सायड कलर चेंज जावन आसतले त्या लायला एक तापला. आतां हांव हे प्लेटा घालता. म्हगेल क्रिस्पी तायकिळे आंबड रेडीची. व्हरलेलें पीठ पुरें फ्रिज्जा दवरलां फाल्यां जेवणाक पळोवया म्हणून. आतां हांव कशें जेवता म्हण पळोवचें केल्लें. पळयलें हांवें. तुमी अशी करून पळयात. अशीची तायकिळ्या बदला तुमी मिशिंगा सांगा पाल्लो मेंत्य सोप्पू कसं आसल्यार कोर तशीची. बाय.